तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली जीएमसी जो सर्वे आसा तो इतली वर्सां जाली आतां अशे सर्वे दोन बंद जाले तेज्या पयलू आनीक सर्वे बांदलो तोय तसोच अंडरग्रावंड बुडटालो मागीर तो मोडून दुसरो सर्वे बांदलो आनी हें जें बांदता आसतना हें आतां बांदलें कितलीं वर्सां जालीं बांदलां तर बांदता आसतना कांय स्टडी करिनासतना उदक लॉगींग जातली वॉटर लॉगींग जातली काय ना उदक खंयच्यान वयतलें आवट वयतलें मोटर लावन तेंकां एवरी डे आमकां सक्शन करून आवट काडचें पडटलें हें कांय स्टडी नासतना हें खरें म्हटल्यार जें बांदलेलें खरें म्हटल्यार हो फेलियर ऑफ टॅक्नोलॉजी आसा आयज खंय टॅक्नोलॉजी खंयच्या लेवलाचेर पावल्ली आसा मात ही आयज सारकी यूज करूंक कळना फक्त टेंडरां पास केलीं इंस्ट्रुमेंट काडलें म्हणून जायना तेजेर स्टडी जावपाक जाय सारकें कशें आमकां तेजेर आमकां बरें करून तयार करूंक जाता ओवरब्रीज केल्लो ना जाल्यार फायदो जातलो सकयल्यान केल्लो ना जाल्यार फायदो जातलो आनी तें आयज उदक भरता तुमकां खबर आसतलें आयज फाल्यां हांवें समज तें मोटर घातलो मोटर काडून एक दीस काडटलो मात सदांच काडटले कोण फाल्यां त्या मोटराक जावं त्या सक्शन पंपाक तेका आमकां एक्सपेंडिचर आसतलो एवरी टायम एक्सपेंडिचर दीत रावतले तशेंच तुमी पळयता आसतले जुवारी ब्रिज तेजी कंडीशन सारकी ना तशीच मांडवी ब्रिजांची कंडीशन सारकी ना तशीच अटल सेतूची कंडीशन सारकी ना सो जें मेंटेनन्स जावपाक जाय जावं तेजेर निगरानी जावपाक जाय आतां म्हणटा वॉरंटी दिता म्हणटा 3 वर्सां आयज मिनिस्टर पासून म्हणटा की वॉरंटी आसा तेजेर म्हणटा वॉरंटी आसा नाल्यार तें जें काम आसा तें खरें म्हटल्यार बरे पद्दतीन जावपाक जाय तें पयलींचे तुमी पळयता आसतले ब्रिज स्ट्रक्चर कितें बांदताले ते खरेंच बरें आसताले आनी ताका मेंटेनन्स तितले जायनासले आयज ते 3 वर्सांच्या भितरूच मेंटेनन्स लागता 3 वर्सांची समज मेंटेनन्स आसा जाल्यार 3 वर्सांच्या भितरूच मेंटेनन्स जाता आनी तेजे मागीर कोण करतलो तेजे बाजू आमचे बॉल्सांचे पयशे म्हटल्यार जो टॅक्स पेयर आसा टॅक्स पेयराच्या बॉल्सांचे पयशे घालचे पडटा म्हटल्यार आयज जी अकाउंटेबिलिटी आसा ही सरकारान दवरपाक जाय अकाउंटेबिलिटी कशी आमी करतले आमचो फायनान्शियल जो स्टेटस आसा कसो मेंटेन करतलो हें सरकारान पळोवपाक जाय आनी प्रत्येक मिनिस्टरान जावं जे डिपार्टमेंटल ऑफिशियल आसा तेंच्यांनी पळोवपाक जाय की बाबा आमी कशी तिजोरी आमची सालवार करतली कमी एक्सपेंडिचर करून बरी क्वॉलिटी दितली हें पळोवपाक जाय आयज कितें जालां आयज चड एक्सपेंडिचर जाता बट क्वॉलिटी लो आसता ही क्वॉलिटी खरें मेंटेन करपाक जाय आनी बरे भशेन व्हरपाक जाय वेश बाबू पण आतां जी जीएमसी आसा ती तुका लागता तूं कितें करतलो आतां फुडें सबवेचे पळय सबवेचे हांव करतलो म्हटल्यार पळय आमी ऑलरेडी सांगलेले की हें जे मेंटेनन्स आमी रस्तो हें जाला तेन्ना आतां तेंच्यानी दामोर घातलेलो आसा क्लियर जाल्लें आसा पूण जें आतां करतलो म्हटल्यार आमी सक्शन पंप घालुनूच तें उदक काडपाक शकतले जावं आवट करूंक शकतले पूण तेजो आतां पर्मनंट सोल्युशन तुमकां कितें दिसता लोकांकूय विचारपाक जाता तेजो पर्मनंट सोल्युशन कितें आयज तें बांदकामूच अशे पद्दतीन जालां की थंय उदक लॉगींग जातलें थंय ड्रेनेज जातलेंच आतां तुमी ते सांगता आसतले की हांगातल्यान उदक भायर काडूंक मेळटलें बट आमकां तेजो सोल्युशन कितें हें जेन्ना कन्स्ट्रक्शन करता तेन्नाच तो सोल्युशन येवपाक जाय आसलो आयज तो सोल्युशन दिसना थंय आयज आमकां हांव वतलो थंय मोटर लायतलो पंप काडटलो उदक आवट करतलो इतलें करूं जाता तेजे वयर आमी करतले कितें सो हो टोटल फेलियर आसा जो काम केला तेजो टोटल फेलियर आसा हें खरें म्हटल्यार स्टडी करपाक जाय आसलो आयज इंजिनियरींग इतले लेवलाचेर पावल्ली आसा व्हडले व्हडले ब्रिजीस जाता व्हडले व्हडले स्ट्रक्चर्स जाता बट आयज हें बारीकसो जो सबवे आसा त्या सबवेन आयज वॉटर लॉगींग जाता आतां तुमी पळयता आसतलो अटल सेतूचे देंवता आसतना थंय उदक भरता पळयलां तुमी न्हू सो तें उदक भरता कित्याक लागून कित्याक आयज ती टॅक्नोलॉजी तेंच्यांनी यूज करपाक जाय सारकी करूंक ना तेंच्यांनी जेन्ना पळोवपाक जाय आसलें की बाबा थंय सकयल देंवतले थंय उदक भरतलें म्हणून दोनी सायडीच्यान उदक हायटायट जाता तेन्ना उदक भरतलें जावं पावस पडटा तेन्ना उदक भरतलें सो हें पयलू स्टडी करपाक जाय आयज हांवें म्हटलें की बाबा तें आमी आनी कितें करतले गेले ते फावट तशेंच केलें तेंच्यांनी गेले ते फावट सबवे मोडून परत दुसरो बांदलो बट सेम प्रॉब्लम सो फाल्यां मोडलो म्हणून तेजो आन्सर मेळपाचो ना आयज मोडलो नाल्या वयल्यान आमचे टॅक्स पेयराचे पयशे आसा ते वेस्ट जाले सो जे कितें करतले तें काम सारकें करपाक जाय सो तें स्टार्टींग फेजानूच सारकें जावपाक जाय आतां एंडींग फेजान आमी हांव फक्त काडूंक शकता उदक भायर उदक काडून भायर मारूंक शकता इतलेंच करूं शकता परत उदक भरतलें सेम प्रॉब्लम जातलो सो हो प्रॉब्लम सोल्युशन आसा तो पयलूच दिवपाक जाय आसलो आनी पयलूच जावपाक जाय आसलें